शेखर गो यूट्यूब चॅनल आतां टायम जालो दनपारची 2:30 जाल्या. अर्द्या वरा पयलीं आनी एक गाडी हे पळय हें जें करून दवरलां न्हू हितूर पडली. आनी आतां अर्द्या वरा पयलीं म्हाका 3-4 फोन केलो कितें हांव पावता म्हणून तेंच्यांनी गाडी ती उखलून गाडी काडली लोकांनी हेल्प करून. जशी फाटल्या फावटी एक गाडी पडलेली तेच्या फावटी ती एक महिंद्रा पडलेली ती तशी उखलून काडली. चवथी कडेन एक पडलेली. हेका मे म्हयन्याच्या एंडाक मे म्हयनो सोंपता पावस जेन्ना स्टार्ट जालो तेन्ना हेंच्यांनी हें खणपाक स्टार्ट केलेलें गटर सिस्टम ही सारकी करपाक कितें तें हांगा पर्यंत हाडून तेंच्यांनी तशेंच दवरलां. फुडें तेंच्यांनी घातलें तें बी इनकम्प्लीट केल्लें आहा काम फुडें घालून. आनी हें कित्याक दवरलां तें हांव नकळो लोकांक मरपाक दवरलां काय म्हणटा. आनी ही बॅरिकेडां हांवें फाटलो एक व्हिडियो केल्लो जेन्ना चवथी कडेन एक गाडी पडली तेन्ना तोय दाखयल्लो व्हिडियो हांवें कितें ही बॅरिकेडां भितर पडल्या म्हणून. कित्याक बॅरिकेडां अशी लायलेली लोक जेन्ना येतात अशे वयर सरतात बॅरिकेडांक लागता आनी सकयल पडटा ती बॅरिकेडां तशीच आहात. ट्रॅफिक डिपार्टमेंटान काडूंक ना मुन्सिपाल्टीन काडूंक ना. दिसता पळय परिस्थिती दिसता पळय. आनी हो जो रोड आहा वयर येवपाचो म्हापसा आमचे मेन गेट बाजाराची 1 वे रोड हो जेन्ना गाडी अशी दाखय हे दाखय ट्रक दाखय जेन्ना अश्यो गाडयो येतात आनी हेका जर कोण ओवरटेक करून येत तो सोमतो हितूर भितर कितें लोकांक कळना. अरे करा मरे कितें तर आतां कॉन्सुलर सुधीर कानोळकार आहा तेणी तर कितें करूंक ना हांगासर. कोण म्हणटालो हें फुडें पर्यंत आनी खणपाचें आहा म्हणून. आतां हेका कितले म्हयने जाले हेका हें तशेंच दवरल्यात तुमी. आतां म्हाका परतो व्हिडियो करता पळय कित्याक गाडयेचो व्हिडियो म्हाका कोणी धाडला तोय दाखयतलो हांव तुमकां गाडयेची कशी काडल्या लोकांक त्रास जाता तें कितें. आनी रातचे बितचे कोण पडोन आजून पर्यंत कोण मरोंक ना. आनी मेल्या उपरांत करतले काय म्हणटात कितें तर करा दाखयता आनी एकदां बंद करा. तुमच्या कडेन काम करूंक जायना फुडलें कंप्लीट करूंक जाय नाल्यार हें लेवल जर करपा नाल्यार बरें बॅरिकेडींग हांवें फाटल्या म्हणालें बरें एक बॅरिकेडींग करा कितें कांय ना. हें पळय हें दिसता पळय कशें तें ही परिस्थिती पळय आमची म्हापशाची. हें हांगाच न्हू खूब कडेन आहा. हे हेंच्यांनी खड्डे घालून जाले आनी आतां इतले खड्डे जाले अख्ख्या म्हापशाभर खड्डे जालेले आतां कितें हो पावस पडलो हे खड्डे भरपाक जर कळेच जावचें ना. कोण म्हणटा नोव्हेंबराच्या एंडाक भरतले कोण म्हणटा आनी खंयच्या एंडाक भरतले. हेज्या पयलीं सांगलें सीएमान कांय करूंक ना. आनी आतां हें तशेंच उरतलें. तशी ती बिल्डींग फाटल्या फावटी पडलें कोसळ्ळें जे भायलें तें आनिकूय कोसळपाचें आहा. तें पळय तो बसला पळय हो तो बसला पळय कितें हो आतां बसला पळय तेज्या तकलेर पडटा तशेंच फाटल्या फावटी दोगांचेर पडलेलें तें कितें हें आतां तशेंच आहा. हेजेरूय कांय करूंक ना. म्हापसा मुन्सिपाल्टी नोटीस मारलेली डेमोलिश करता म्हणून निमाणें कांय ना. खूब कडेन आहा म्हापशान 13 का 14 बिल्डिंगी तेंच्यांनी 10 वर्सां पयलीं दाखयलेले. अरे तूं भितर बैठाय ना तुम्हारे ऊपर देख कोंकणी येता तुका तुजेर पडटलें. अशे लोक बसतात रेस्ट घेवपाक कितें हें पळय हें तशेंच आहा. गाडयो डॅमेज जाल्ल्यो मनशांक माल लागलेलो आनी पळय ही परिस्थिती म्हापशाची कोणाकूच पडलेली ना. फातरी वयर काडून दवरलेले आहा. अरे बाय कितले दीस जाले म्हाका दिसता मिनिमम वरां सायज दिले आसतले. जे आतां बिल्डिंगेचो जे तो कोसळ्ळा कोण बाबडा आतां बसलेलो कोणाचेर कशें पडत तें सांगूं शकना. एक टायम म्हाका आतां उबो रावपाक भंय दिसता हांगासर की म्हाजेरूच पडत म्हणून. पण रावला डेरिंग करून. आतां भैया फातरी दवरल्यात हांगासर हांगा निये फातरी घातल्यात. एक्चुली फातरी काय बऱ्यो आहात पळयात काय बऱ्यो आहात फातरी कशें पाड पडोकूच ना. कित्याक रे फातरी जाय रे घालान मरे बऱ्योश्यो. ह्यो आतां परत फुटपाक जाय म्हणून फातरी ह्यो हय आनी आतां हे हांगासर पयलीं पार्किंग पयलीं लोकांक त्रास जाता म्हापशान. पार्किंगेचो प्रॉब्लम आसा पयलीं तो म्हापशा पार्किंगेचो पयलीं प्रॉब्लम इशू कसो सॉल्व जायना आनी हेंच्या कडेन सॉल्व जावचोय ना हें हांव सरळ सांगता. हांव म्हणटा हे हांगा तुमी फुड्यांतल्या फुड्यान पळया ती गार्बेज कशी उडयल्या तें घाण मारता वास मारता. गाडयो पार्किंग आहा कितले दिसाचे कोण धूळ खाल्ले काडात मरे गाडयो त्यो. दुसरो कोण एक 5 मिनटाक जर मार्केटान वतलो ताका तरी लावनी गावड्या गाडी ती. अरे आतां होणको पडला आतां 5-6 म्हयने जाय येयले आनी थंय जर कोण पडलो आनी रातचो मेलो ताका डायरेक्ट थंयच पुरपाचो. राग येता रागाच्या भान उलोवन दिसता म्हाका. अरे कितें रे 5-5, 6-6 म्हयने रे पावस पडटा तेन्ना तुमी ओपन करतात. कित्याक फोंडान पडपाक हय का मरपाक रे लोकांक नाल्यार फाल्यां कोण तरी मेलो जाल्यार ताका पुरपाचो हांगासर वयर माती घालपाची. तशें करपाचें ना जाल्यार हे कित्याक रे दवर लोकांक फोंड्यान घालपाक. ते सायटीक काय ना बॅरिकेड काडला ते भितर घातला. अरे सायटीक बाबडो कोण येयलो एक जाणटो येयलो तो जर तकलेन पडलो तेजी तकली फुडली तो बाबडो मेलो
केदो व्हडलो वणको आहात पळयात केदो व्हडलो वणको आहात पळयात कमरे येतो वणको आहा तो आं अरे करतात अर्दे वटे कामां करून नाका रे अरे आमी तुका शेखर यूट्यूब चॅनला वयल्यान दाखयतात ही हां तुमकां जागयतात आमी जाता ते बेगींतल्या बेगीन ही कामां करात तुमी हे कितें चल्लां रे तुमच्या म्हापशान हां घाण केल्यात मरे तुमी हां फक्त निवडून येवन आतां निवडून येयल्या का तुमी लोकांच्या दारार वयताल्यात आतां इलेक्शनच्या टायमार तेन्नाच मरे फक्त हां त्याच्या आदीन मदीन केन्नाच ना हां पण मातशे तरी विचार करात ही कामां करात बऱ्या भशेन बेगीन ते पळयात बॅरिकेड कितें जाल्ले ते हां आतां एक गाडी पडली फाटल्या दिसांनी 2-3 म्हयने पयलीं एक गाडी पडल्या कित्याक रे सपोर्ट कितें जाता बाबा हांगा जर पांय लावंक जर गेलो जाल्यार सोमतो तकलेन राग येता रे करात मरे 5-5, 6-6 म्हयने रे हां नाका ते वयतात मरे अरे हांगा मारात मरे पयलीं हांव कोण कोणाक पडटा पळय मुन्सिपाल्टीक PWDक हां कोणाक पडटात पळय ते करात मरे बेगीन कोण घेयात मरे WRDक पडटा जाल्यार WRDक कोण करात मरे रिक्वेस्ट करता मरे तुमकां हांव हां आमच्या चॅनला मार्फत शेखर नायक यूट्यूबच्या चॅनला मार्फत तुमकां दाखयता मरे अजून तुमी जागानात रे न्हिदल्यात अजून न्हिदल्यात हां पळयात मरे हां ही 4थी का 5वी आमची शूटिंग हां गार्बेज येता पळय कितली घाण पडलेली आसा कंटाळो येता थंय उबो रावले एका सेकंदाक हांव कसले घाणी मारतात थंयसर हां ती गार्बेज पळय हां अरे काय बरें म्हापशा मरे हां भुरग्याच्या पंपा कडेन डायरेक्ट हांगा कचरो उडयता मरे हां हे दिसना रे हो कचरो उडयता ते हां हां आतां थोड्या दिसांनी हेतून घालतले गार्बेज कित्याक सांग पळय तेंची चूक म्हणिना तुमी होणको काडून दवरले आहात हां गार्बेज घालपाक तुमी होणको काडून दवरलेले आसात तुमीच जबाबदार हां सद्या गार्बेज लोकांनी घातलेली आसा भितर टॉयलेट पळय काय बरा हां टॉयलेटीची परिस्थिती पळय सारको ओपन आहा आनी तेका ते कोण हे आसा आमचे गोवा डेअरी दूध हे पळय गोवा डेअरी दूध तेका ते कोण आहा हो टॉयलेट रोटरी क्लब ऑफ म्हापसा सिटी एंड मेंटेन बाय म्हापसा म्युनिसिपालिटी कावन्सिल केन्ना ओपन जालोलो 2010 जुलय 30 ताची परिस्थिती जाल्या पळय हो एक टॉयलेट तेंच्यांनी रिपेर करून लोकांक चालू करूंक जाय आतां पळय सद्या अशें जाता अशें हांगाच मुततात लोक रिपेर करून पळय हां आनी तेका ते कोण गोवा डेअरी गोवा डेअरी ही पळय गोवा डेअरी दाखय जंगला पास्ट हे पळय हे म्हाका दिसता हे शॉपवालो कोण तरी उडयता आसतलो ही फार्मासवालो कोण तरी आसा हांगासर हां सगळे मेडिसिनाचे हे आसा भितर बॉक्सां थोडे म्युनिसिपालिटी काडटा बी परते भरता म्युनिसिपालिटी काडटा आनी परत ते मारतात हांगासर अरे सगळ्याक एक मनीस दवरात रे हांव म्युनिसिपालिटी कडेन विनंती करता एक रिक्वेस्ट करता काय ऐकात म्हापसा म्युनिसिपालिटी सांगता म्हापसा म्युनिसिपालिटीक तांकां रिक्वेस्ट करता कावन्सिलर आहात कोण आतां 20 जाण कावन्सिलर आहात तेंच्या कडेन आपापल्या वाड्यार एक मनीस दवरपाचो असो कामाक घेवपाचे भुरगे आनी तांकां हांगा ह्या जाग्यार दवरपाचे फायन घालपाक जाल्यार आमचे म्हापशे सुदारतले नाल्यार अशेंच उरतले म्हापशे अशें म्हाका दिसता कावन्सिलरा कडेन हांव 20 जाणां कडेन विनंती करता पयलीं तेंच्यांनी जाता तितले बेगींतल्या बेगीन तुमकां असो ऑथॉरिटी आहा 2-2 भुरगे घेवपाचे अशे 2-2 भुरगे घेयात आनी हे फुडें काम करात ही मातशी नॉलेज घेयात आनी फुडें सरात नमस्कार आयज आमी म्हापसा बाजारान आसा मेन पानकार लायन जी आसा पळय गणेश पूजन करता पळय ते वयर सरता ते कोर्टाचे तेच वाटेक आसा म्हाजें नांव संतोष कुमार सावंत आनी गोवा फॉरवर्ड पार्टी नॉर्थ गोवा जनरल सेक्रेटरी खरोखरच वायट दिसता म्हापशा बाजारान भोंवपाक म्हटल्यार आनी कोण अशे जर लोक बायले भुरग्यांक जर कोण घेवन वयता न्हय स्कुटरीन 2 व्हिलरीन न्हू जाल्यार तुमकां ही परिस्थिती दिसतली ही पावसा पयलींच्यान हांगासर ही परिस्थिती आसा लास्ट टायम हांगासर कळ्ळा त्या प्रमाणे जे पळय उदक हांगा वचनासलें पळय हो गटर हांगा मेन गटर फोडलेलो आनी हें पाणी वचपाक केलें पूण थंयच्यान हांगासर कवर केल्लेलें आसा आनी मेन जे जंक्शन आसा पळय हांगासर मेन जे जंक्शनूच जे आसा पळय दिसाचें म्हणून कोणाक दिसतलें रातचे सांजच्या टायमार हांगासर अशी परिस्थिती कोणाक जर एक्सिडेंट जालो न्हू जाल्यार हांगा तकली फोडून जीव सुद्दां वचपाची पाळी येतली म्हाका एक प्रश्न करपाक आसा लोकल म्युनिसिपालिटी जी आसा पळय हांगा इतके डबल इंजीन म्हणटा एक सकल इंजीन आसा एक म्युनिसिपालिटीचें इंजीन आसा आनी एक वयलें इंजीन आसा
जाल्यार हे 3 इंजिनां जर आसून सुद्दां जर हांगा येदे येदे होल पडले आनी मेन सिटीन मेन रोडाक जर पडलेले आसा न्हू जाल्यार कसली हेंची इंजिनां म्हाका दिसता जळकी ऑयल बीन जाल्या का पेट्रोला का केरोसिनाचेर चलता जाल्यार तेंच कळना. खरोखरच वायट दिसता. म्हापसा बाजारांत जर टू व्हिलर घेवन भोंवतलो चलोवन भोंवतलो जाल्यार हांगासर लोकांनी सुद्दां विचार करपाचो आसा. येणारो जो काळ जो आसा पळय अशें खड्ड्यांनूच तुमकां जर पडपाचें आसा जाल्यार तेंच्या फाटीन तुमी रावपाचें ना जाल्यार कितें तरी चेंजीस करपाचे जेणे करून लोकांचें भवित्य वेगळें आसा पळय ते विचार करून तुमी फुडें सरपाचें. हांव म्युन्सिपाल्टी कडेन लोकल आमदार जो आसा जो डेप्युटी हे आसा स्पिकर आसा म्हापसा मतदारसंघाचो तेज्या कडेन रिक्वेस्ट करता की मातशें तरी नजर घाल पळय ही जी कितें म्हणून उलोवपाक सुद्दां उतरना हांगासर ही परिस्थिती पळयत जाल्यार आनी म्हापशाकर कशें ओगी आसा तेंच कळना. पण एकनाथ नायक बिझनेसमॅन म्हापसा तो नॉवेल्टी स्पोर्ट्स क्लब नॉवेल्टी स्पोर्ट्स माझी गाडी शिरकाली केन्ना ती जाल्यार दिसा पेट्रोल घालून गेल्लो पळय येताना पळयल्यार गाडी हांगा शिरकाली कांयच कळना सिग्नल ना कांय ना तेन्ना तुमी कितें तें पळोवपाचें. पळय तो सुद्दां म्हणटा एकनाथ नॉवेल्टी तेणी सुद्दां म्हटलें पळयात हांगासर की तेजी आपल्याची गाडी शिरकाली आनी तो आतां म्हाका दिसता 80 वर्सांक लागीं पावला आसतलो. आं पण हांव कितें म्हणटा अरे बाबडे हेच्या कडेन जर शिरकाली आनी ती जर रातची शिरकाल्ली बाबड्यान तें कितें करपाचें. आं तेन्ना म्हणटा पळय फुड्यांतल्या फुड्यान सांगता थंय 2 मिनटां सुद्दां जावंक ना हेचेर बऱ्यांतल्या बऱ्यान बरो विचार करात आनी बेगींतल्या बेगीन हें काम करून घेयात म्हणटा. म्हणटाले तूं हे कितें केलां केन्ना आमचें सुदारतलें म्हापशा म्हणटा म्हापशा आमचें केन्ना सुदारतलें. आमचे रिक्षा आमी खटा जाल्यात पळय आतां आमकां मेंटेनन्स कोण दितलो करून. हे कितें डेलीचो रोड हो डेलीचो रोड आनी वचपाक हें अजून जायना 6 म्हयने तरी जाले आतां. कितें करतलो कितें करया आतां कोणाक रडी आतां. तुजी रिक्षा बी केन्ना भितर पडल्या पडटात न्हू ते गेल्यात न्हू कोण मारता थंय तरी गेल्यात पडल्यात ना म्हणना पडला. कितें म्हणून होता कितें आतां करपाचें म्हापशा केन्ना सुदारतलें तेंच जाता आतां. मे म्हयन्याच्या एंडाक हेंच्यांनी केल्लें कितें ते अजून पर्यंत तशेंच आहा ते कंप्लीट करून हे तशेंच दवरला. हेका आतां म्हाका दिसता 2-3 म्हयने जाले. हय जालें हे आतां अशेंच दवरपाचें शो पीस कसो काय बंद करपाचें नाल्यार झाडां लावपाचें हांगा शो पीस करपाचो. हय झाडां लावपाचें गार्डन करपाचें हांगा झाडां लावपाचें पुतळो घालपाचो पुतो घालपाचो कोणाचो जालें जालें. आनी मागीर भंय ना आनी म्हापशाच केन्ना सुदारतलें तें खबर ना आमकां आतां. आवट सायडीक वयशीत जाल्यार रस्ते पळय काय बरे. रस्ते काय बरे आहा पळय हांगा पळय रिक्षाक आतां मेंटेनन्स कोण दिता आमकां गाडी काबार जाली आमच्यो 10 वर्सां म्हणटलो गाडयेक कोण आमच्या 9 वर्सां सगळे काबार गाडयो कित्याक वचतात थंय खड्डो वचतात थंय खड्डो. तूं म्हापसा भाडें मारता न्हू मागीर न्हू तूं रावता खंय थिवी थँक्यू.